21 जून मुखेल बोल देखून कोणे म्हाका मनशा उजीर वळखून घेतीत जाल्यार तांकां स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापा उजीर हांवूय वळखून घेतलो. नियाळा कादार. एका मनशाक सर्वेस्पराक पुरपोरी मानून घेवंक ना, ताणें दिलेले उपदेस पाळूंक नात आनी अशें स्वस्तीचेर मरण येवचें केलें. एका मनशा उदेशी मरण आयलें तर क्रिस्ता उदेशी समेस्त मनशांक सुबामपणी देवाचे दोळायेचे देणें फुंक्याक फावो केलें. ह्या फुडें आमी मरणाक भिवची गरज ना. आतां दामपलोलें आसा तितलें उक्तें जाल्या शिवाय रावचें ना. आतां गुपीत आसा तितलें कोळीत जातलें आनी काळोख सोंपतलो आनी उजवाडाचें राज सुरू जातलें. आमी सोगलीं जेजूचीं भाव भयणां आनी जेजू आमकां पुराय वळखता. आमचे तोकलेचे केंस पर्यान सगळे मेजलोले आसात आनी अशें आमचेर मरणाचें बेस सोंपलें. पूण आमी कितें कोत्तांव काय? आमी खऱ्यांनीच बापाक विस्वाशी रावताव काय? हाकाच लागून जेजू आमकां अशें सांगता, म्हाका मनशा उजीर वळखून घेतीत जाल्यार तुमकां स्वर्गा रस्त्या म्हज्या बापाचे उजीर हांवूय वळखून घेतलो. पूण मनशा उजीर म्हाका वळखून घेना तांकां हांवूय स्वर्गा रस्त्या म्हज्या बापा उजीर वळखून घेवचो ना. बापाक आमचो बाप म्हूण वळखून घेवंक न्हूयच उतरांनी पूण कोरन्यांनी ताची वळख परगटूंक अशें केल्यारूच आमकां मरणाची कसलीच भिरांत आसची ना. म्हजो थाराव. सगले कडेन सगले तरेन हांव म्हज्या बापाक मानून घेतलीं.